अरे वाह पहिला अरे वा पयलीं सुवातेर हांव आमच्या MLA केदार नायक देव बरें करूं म्हणटा. मातसो टायम लागलो ताका पूण ती आमचे कितें प्रोसिजर आसता पळय मातसो टायम लागता. पंचायतीकूय लागता MLAकूय लागता. आतां करूं म्हणजे आतां जायना पूण तेणी काम खूब केलां आनी काम करीत चालूच आहाय. म्हाज्या वांगडा आनी कामां उरल्या. देव बरें करूं म्हणटा. आनी जो पळय मनीस तुमकां हेल्प करता पळय तेज्या मनशा फाटल्यान तुमी रावंक जाय. आमी सालिगांव पंचायतीन वॉर्ड नंबर 1 वॉर्ड मेंबर आमचे दया मांद्रेकर, आमचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंचायत मेंबर आनी सगळे ग्रामस्थ सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. एक लॉंग पेंडींग काम तुमी पळयलां आसतलें. सगळीं झाडां जीं आसा आनी शेत लागीं आसल्या कारणान सगळीं व्हांवून गेलेलीं आनी ह्या घरांतले लोक जे आसा तांकां एक सदांच भंय आशिल्लो की केन्ना उदकान म्हणजे झाडां कोसळून घरूय त्या उदकान व्हांवून वतले म्हणून. सो ताका लागून WRDच्या मार्फत पंचायतीन आनी वॉर्ड मेंबरान कंटिन्युअसली फॉलो करताले ह्या वॉलाक लागून. आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेले आसा. अश्योरन्स तांकां दिता की बिफोर मनसून हे झाडां जी आसा ही कंप्लीट जातली, जे करून तांकां जो मनान सदांच भंय आसतालो की आपलें घर केन्ना हांगा कोसळत जावं आपले प्रॉपर्टी हांगा व्हांवून वचत हो भंय आनीक फुडें आसतलो तांकां. आनी दयान सांगला जी तेजी वॉर्डान आनीक थोडी कामां उरल्या ती आमी घेतलेली आसा. बेगितल्या बेगीन ती कामां आमी कंप्लीट करून म्हणजे सालिगांवान आयज तुमी पळयत जाल्यार 3 कामां जाल्या. काल एक दीस पयलीं तुमी सांगोळडान कामां पळयली आसतली. सो ही कंटिन्युअसली म्हाका दिसता कामाची न्हंय जी आसा ही व्हांवत आसा सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी हांव परतूनय सांगता की थोड्या लोकांनी कामां जाता ती दिसना. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान तरी तांकां ही कळुनी. कित्याक खूब कडेन एक थोडे प्रेस आहा ते क्वेश्चन करता की कितें काम जालां काय म्हणून. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकांय ही सगळीं कामां जी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडटाय तांकां कळुनी. सांगलां तशें उरलेली जी कामां आसता, रोड आसा आनी थोडे ड्रेन्स आसा, ही आमी बेगितल्या बेगीन कंप्लीट करतले. सगळ्यांक म्हज्या पंचायतीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वॉर्ड मेंबर दया मांद्रेकर ताकाय देव बरें करूं म्हणटा की कंटिन्युअसली तो ह्या कामाक म्हजे कडेन फॉलोअप करतालो म्हणून. तशेंच म्हजे स्थायीक लोक आसा, म्हजे सपोर्टर आसा, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या आशिर्वादान ही सगळीं कामां जी आसा आमी फुडें व्हरूंक शकता म्हणून. इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक. प्रेस मिडिया भावूय देव बरें. Thank you so much for helping me to do this Nala work and all your team members and all of them. God bless you. Also Daya, thank you for helping me throughout the years. Thank you so much. Thank you very much. God bless you.